गोंयांत स्कॅमा फाटल्यान स्कॅमां चालूच आसात. आतां कॅश फॉर जॉब हे स्कॅम चालू आसतनाच आतां एक पेन्शनाचे स्कॅम मुखार आयिल्ले आसा. बीजेपी सरकारान प्रशांत तेंडुलकर हो पयलींचो स्टेट चीफ इन्फॉर्मेशन कमिशनर हेका एक हायकोर्टान पिटिशन फायल केल्लें, writ petition 433 of 2021, आनी हायकोर्टान मिसलेड केला. हायकोर्टान प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सरकारान दिवना आनी हायकोर्टा कडल्यान एक ऑर्डर पास करून घेतली की तेका जेन्ना एडिशनल प्रेसिडेंट केल्लो गोवा स्टेट एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाचो, त्याने थंय 17 म्हयने काम केल्याक आनी तो नॉन पेन्शनेबल जॉब, म्हण ताका पेन्शन नाशिल्लें त्या हेका. कारण केंद्र सरकाराची एक ऑर्डर आसा की जो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई 1 जानेवारी 2004 हेचे नंतर अपॉइंट जाल्लो आसा ताका ओल्ड पेन्शन ना, ताका न्यू पेन्शन स्कीम सुरू आसा. आनी तेंडुलकर जेन्ना अपॉइंट जाल्लो एडिशनल प्रेसिडेंट ह्या ट्रिब्युनलाचो, तो 20 सप्टेंबर 2013 ते 28 फेब्रुवारी 2015, म्हणजे ताणें जवळ जवळ 17 म्हयने थंय काम केल्लें आसा. आनी तो नॉन पेन्शनेबल जॉब. सपोज जर तो पेन्शनेबल जॉब आशिल्लो जाल्यार जेन्ना ताका स्टेट चीफ इन्फॉर्मेशन कमिशनर म्हणून अपॉइंट केलो आनी ताका जेन्ना सॅलरी पे करताली त्या सॅलरींतल्यान ताजें तें पेन्शन एक्चुअली डिडक्ट जावपाक जाय आशिल्लें, कारण हांगसरल्यान हें जातकच ताजे नंतर ताका इन्फॉर्मेशन कमिशनर म्हणून अपॉइंट केलो. म्हणजे एज अ अर्थ की ताका हांगा पेन्शन नाशिल्लें, हो नॉन पेन्शनेबल जॉब. पूण सरकारान मुद्दम काय चुकीन हें हायकोर्टाचे नजरेक हाडूना आनी हेजी जबाबदारी आशिल्ली आमच्या फायनान्स सेक्रेटरीची नाजाल्यार डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्साची, कारण ते are the custodian of government treasury. So सरकाराचो पयशे कशे सेव करपाक जाता तें पळोवप. हांव कोणाकूय पेन्शन दिवपाचें हाजे अगेन्स्ट ना, पूण देन जर पेन्शन फक्त आरएसएस वाल्यांकूच मेळटलें आनी जनरल जो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसा जेणे 1 वर्सा 1.5 वर्सां काम केलें तांकां मेळचें ना जाल्यार तेचो विरोध आसा. आनी त्या खातीर सरकारा कडेन मागता, हांवें चीफ सेक्रेटरीक बरयिल्लें आसा ऑलरेडी की इमिजिएटली एक रिव्यू पिटिशन फायल करचें हायकोर्टान नाजाल्यार सुप्रीम कोर्टान वचचें आनी हातूंतल्यान क्लियर करचो स्टँड की आमी इन्फॉर्मेशन सारकें दिवना आशिल्लें, कारण तो नॉन पेन्शनेबल जॉब आशिल्लो आनी ती ऑर्डर रिव्यू करून घेवची, नाजाल्यार हो एक प्रेसिडेंट जातलो आनी अशेंच चालू जातलें आनी गरजे भायर टॅक्स पेयराचे पयशे हांचेर कंप्लीट मिसयूज जातलें. आनी ह्या खातीर सरकारा कडेन मागता आमी की ताबडतोब तुमी ऑर्डर रिव्यू करात. हे तुमी मुद्दम जावन करता हे कोर्टाकूय अलर्ट जावपाक जाय की सरकार कसो मिसगायड करता. हेजे पयलीं कॅजिनोक जेन्ना लायसन दिताले त्या टायमार सुद्दां अशेंच करताले, गव्हर्मेंट तांकां हाफ इन्फॉर्मेशन दितालो आनी तांकांच कोर्टान वच म्हणटालो आनी कोर्टा कडल्यान ऑर्डर पास करून घेताले. लोकांक हांकां मागीर सांगपाक मेळटा की ही कोर्टाची ऑर्डर म्हणून आमी कांय करपाक शकना म्हणून. पूण जेन्ना तुमी कोर्टा मुखार सगळें इन्फॉर्मेशन दवरनात आनी कोर्टाक मिसगायड करता, कोर्टा कडेन फटींगपण करता आनी अशें करून तुमी गव्हर्मेंटाची ट्रेजरी लुटतात, हाचेर आमचें ऑब्जेक्शन आसा. आनी हांव मागता चीफ सेक्रेटरी कडेन की तुमी सरकाराचे पयशे सांबाळचे आनी इमिजिएटली ही रिव्यू पिटिशन फायल करचें.